आदिवासी समाजा खातीर खर झूज दिवपी भगवान बिरसा मुंडाचे 150वी जयंती निमतान मिनिस्ट्री ऑफ ट्रायबल अफेअर्स भगवान बिरसा मुंडा जनजातीय गौरव अभियान घडोवन हाडटा। गोंयांत गांवडोंगरेर 31 तारखेक ताचो आरंभ जाला। 15 नोव्हेंबराक अभियान सोंपतले। गोंयचो ट्रायबल अफेअर्स मिनिस्टर डॉक्टर रमेश तवडकरान पूर्ण अभियानाची म्हायती दिली। संमेलन जातली पयल्या वेळेस 8 तारखेक साखळेच्यान सुरू जातलें। 8 तारखेक साखळे जातलें, 9 तारखेक फोंडा जातलें, 10 तारखेक कुडचडें जातलें, कुडचड्यान सांगे मेळून आसतलें, 11 तारखेक केपें जातलें आनी परत 11 तारखेक काणकोण आसतलें आनी 12 तारखेक तिसवाडी आनी 13 तारखेक सावर्डे अशा तरेची संमेलन मोठी संमेलन आसा न्ही ह्या घालून घेतली आसा, जेणे करून जे आसा न्ही की भगवान बिरसा मुंडाचे विचार आमकां सगळ्या लोकां कडेन भोंवपाचें पडटा। त्या नंतर 13 तारखेर आमी काणकोणांत एक मोठी भव्यशी शोभायात्रा घातली आसा, म्हणजे ढोल ताशे आनी संपूर्ण लोक पदयात्रेच्या माध्यमांतून आसा एक सांस्कृतीक झलक जी आसा ती दाखयली वतली। तातूंत सादारणचे 5 ते 6 हजार लोक म्हणजे एक 1.5-2 किलोमीटर चलतले आनी जातल्यान एक मॅसेज आमकां भगवान बिरसा मुंडाच्या कामाचो विचारांचो प्रसार आसा तो लोकां समोर हाडपाचो प्रयत्न करता। त्या उपरांत आमी म्हणजे 7 तारखे साकून परत एक वेगळो कार्यक्रम जो विविध शाळांमध्ये आसा न्ही, ज्या शाळांमध्ये म्हणजे एक सादारणशे आमी 100 शाळा म्हणटा आसा ताजे फुडले वचूंक शकता, कारण एज्युकेशन डिपार्टमेंटान हाचे संदर्भांतलो आदेश ह्या दिसांक करतलो आनी 10 ते 15 पर्यंत आसा विविध शाळांमध्ये की हांगा भगवान बिरसा मुंडाची जयंती 15 तारखेक सेलिब्रेट जावची आनी जेणे करून त्या म्हणजे ताजे पयलीं ह्यो कांय स्पर्धा आसा, पेंटींग आसल्यो, निबंध स्पर्धा आसल्यो, वेगवेगळ्यो अश्यो स्पर्धा आसा त्यो स्पर्धा ताणें घेवच्यो आनी जेणे करून त्या स्पर्धाच्या माध्यमांतून आसा न्ही एक वैचारीक प्रोसेस जी आसा न्ही ती शाळांनी किंवा भुरग्यां मदीं पावची ह्या मुलान जो आसा ते कार्यक्रम दवरले आसा। आमी 15 तारखेर म्हणजे जो समारोहाचो कार्यक्रम आसा तो भव्यदिव्य आमी करपाक सोदता आनी तातूंतल्यान एक फाटल्या वर्सां जशी आमी बायक रॅली आशिल्ली की ह्याय वर्सांनी बायक रॅलीची आमी आयोजीत केल्ली आसा। बायक रॅली म्हणजे आसा म्हणजे पेडणे पासून बार्देस पासून तिसवाडीच्यान ते सादारणशे लागीं 2000 बायकर्स मडगांव येतले हो एक रूट आसतलो। तशेंच बिचोरी पासून साखळे पासून फोंडा मार्गे ते सादारणशे परत एक 2000 ते बायकर्स मडगांव येतले आनी त्याच बरोबर सावर्डे सांगे केपेंतल्यान जे आसा लागीं परत एक 2000 बायकर्स मडगांव येतले। तशेंच काणकोण बाळ्ळी फातर्पेर पर्यंत 1200 पर्यंत जे आसा तातूंत की परत ह्या दिसाचेर 2000 बायकर्स येतले आनी सादारणशे 8000 बायकर्स वेगवेगळ्या क्षेत्रांत त्या कार्यक्रमाक येतले आनी त्याच बरोबर की अन्य पब्लीक जे बाकीचे पब्लीक येतले सादारणशे 10-15 हजार लोकांच्या समक्षेंत जे आसा न्ही की मडगांव SPDAच्या ग्रावंडाचेर आसा न्ही भव्यशें समारोहाचो कार्यक्रम जातलो।